बवर्तचे उसरने आऊं कासने असाधारण मुनु घोषण करता आऊं साधारण नहीं मका विशिष्ट कोनी रसला आऊं देवान रसल्या वस्तुंतु आऊं एक वर्ग अने देवान रसल्या वस्तु मुदे देव मुझे तई सड गौरव पौता आऊं तचे कलाकृति तसबो मलादिक संपत्ति आऊं मुझे तकले तचेर उबार दरता कित्याक आऊं भो वोड देवासो पुर्गो जावन आसा आनी ताचे रूपने आनी सरकेसो म्हाका ताणें रचला हे मुझे घोशणा जावन आसा। दैवीक भलायकेचे घोशणा हांव देवाच्या उतरांतय गुणायंत रोंबला तसो जाल्ल्यान सलवणी पिडा आनी उणेपणां तावन म्हाका संरक्षण मेळ्ळां। हांव देवाच्या उतराचें उत्पन्न जावन आसा। देवान बांदले आनी रचले सियोनांत हांव वस्ती करता। आमेन। हांव जेजूच्या नांवान कितें उलयता तें म्हज्या लागीं आसा। हांव गटायेन भरलां। हांव भलायकेवंत आसा। हांव आशिर्वादांनी भरलां। हांव ग्रेस्त जावन आसा। हांव सत्यवंत। हांव मकलालो। हांव स्वतंत्र। हांव देवाच्या मोगासो। हांव देवाच्या आनी मनशाकुलाच्या आदारान आसा। हांव कितें पळयजे तें उलयता, कितें पळयता तें न्हय। हांव मोलादीक बी जावन आसा। म्हाका देवाच्या घरांत बऱ्या मातयेंत लायला। हांव देवाच्या आंगणांत वाडिल्ल्या तळटा माडा बरी अभिवृद्ध जाला। हांव आयना वेळार बरें फळ दिता। हांव देवा ते समृद्ध आसा। आनी म्हज्या म्हातारे प्रायारी हांव समृद्ध आनी फलाभरीत आसतलो। म्हजी पानां सुकची नात आनी जेजूच्या नांवान आमी करचें सर काम सुफळ जाता। जेजूच्या नांवान हर एक संगती म्हजे खातीर काम करतात। आमी जेजूच्या नांवान हर एक आत्मीक बेसांव जोडून घेतल्यात। हांव आत्मा जावन आसा। म्हज्या आत्म्यांत मौन आसा। म्हजो आत्मा आनी मौन एका कुडींत जियेतात। म्हजो आत्मो म्हज्या मनाक आज्ञा दिता आनी म्हजें मन आयकता, कान घेता आनी म्हज्या कुडीक सुचना दिता आनी म्हजें कूड पालन करता। जेजूच्या नांवान हांव म्हज्या कुडीक उलयतां। देवाचें जिवीत म्हज्या जिणेंत सदांच स्पश्ट जावन व्यक्त जाता। म्हज्या कुडीच्या हर एका सांद्याक हांव जिवीत उलयतां। हांव म्हज्या मनाक क्रिस्ताच्या मना बरी परिपूर्ण जावन देवाच्या उतरा प्रकार वंदन वसूंक आज्ञा दिता। म्हज्या संदाक आनी सिरांक हांव जिवीत उलयतां। म्हज्या स्नायीक आनी गांठीक बोल उलयतां। म्हज्या काळसाक चैतन्य उलयतां। हांव म्हज्या पोपिसाक आनी स्नायीक क्रमांतले वारें भितर रिगूंक केल्ली वेवस्था सांबाळ उरूंक आनी सोक्ते प्रसार प्रमाण उलयतां। म्हजे किडनीक पोपिसाक आनी स्वाद पिंडा वयर परिपूर्णता उलयता। म्हज्या हर एक रक्तकणांत जिवीत आसा। म्हजे आडा संद आनी शिरो आयोजीत गट आनी धीर आसात। म्हजे आत आनी पांय उत्तम रितीन काम करतात। म्हजे दोळे नितळ आनी सारके पळयतात। म्हजे कान बरें आयकतात। म्हजे कात कोमल भलायकेवंत आसा। नवे जल्मल्या भुरग्या बरी आनी देवाच्या सोबाया बरी। म्हज्या केसाचे ग्रंथी घट मुट आसात। हांव म्हज्या केसांक जाग्यार रावंक फरमायता आनी खंय वाडावळ गरज आसा ते ग्रंथियाक वाडावळ उलयता। म्हजे दांत निज्जेचे आडा आनी शिरो आनी रक्त संचालन सगळे भलायकेवंत घट आनी उत्तम आसा। म्हजे सर जिवरस आनी रासायनीक शिरो दुसऱ्या सुवातेक वरचे साधन सगळे एकामेका उत्तम एकवटान आसात आनी ताच्या हर एका कार्य सोक्ते कार्यरुपाक हाडतात। म्हजे जिरोवण्याचे वेवस्था हांवें सगळे कान जिरोवन घेता, आपणयता आनी जिरयता आनी त्याचे उत्पन्न नियमीत जावन भायर घालता। हांव सर तरांचो वायट सवयो सोरो सिगरेट
ड्रग्स लेकवर्ते कामचे तंत्रज्ञान माध्यम अलसाई कोब्रो निधन पड़चे या सर्वांग क्रिस्ताच्या विदेयपणांत हांव बांदून हाडटा कित्याक कसो क्रिस्त तसो हांव जावन आसा देवान रचले अरियेक म्हजे जिवीत आनी भलायकी जावन आसा तसो जाल्यान कानान दोळीन आनी मुनजाती निमती जावचे खंयचेय अलर्जीक म्हजे वयर अधिकार ना देवान सगले पृथ्वीचेर राजवट चलोवंक म्हाका अधिकार दिला म्हजी पुनरुत्पादक वेवस्था भरपूर मापान विरेकन उत्पादन आनी पुंजावणी करता आनी ताचे संचर सकत भलायकेचे जावन आसा म्हजी पुनरुत्पादक वेवस्था वेळार तांतियेचे जीवकण उत्पादन करता आनी गर्भाक जल्म मनसर पोषण आनी रक्षण दिता म्हज्या कुडीचे अरियक अंग देवाच्या आकारा प्रमाणे काम करतात आनी जेजूच्या नांवान हांव म्हजे कुडींत कसलेच अव्यवस्था आनी अपंगताय ना करता म्हज्या कुडीच्या अरियक जीवकोशांत उत्पत्ती जावचे वीज सकत आनी रासायनीक प्रक्रिया सामरस्य आनी समतोलनांत रावंक आनी पाड जीवकोश जीर्ण जावंक आज्ञा दिता म्हजे सगले मनच्या कुडीचे शास्तीर आनी जैवीक संगती क्रिस्त जेजूच्या महिमेन परिपूर्ण जाल्यात हालेलुया आमेन देव बाप म्हजो मोह करता म्हाका कळीत आसा म्हाका कळीत आसा देव पूत म्हजो मोह करता म्हाका कळीत आसा म्हाका कळीत आसा देव स्पिरीत म्हजो मोह करता म्हाका कळीत आसा म्हाका कळीत आसा शालोम।